जाल्यार हे कोरस आयज म्हाका दूख भोगता आमच्या मारगांवच्या लोकांक, सालसेटच्या लोकांचेर दाणे मारले म्हणून लाठी चार्ज केली. जर तर कालांगूट ताणें लाठी चार्ज करपाक आदेश दिवंक ना जाल्यार मारगांव कसो दिलो हेजेर हांव निश्चय मारता आनी हांव सीएमाक सांगूंक सोदता आमी सगळे गोंयकार एक म्हणून, वेदर इट इज कॅथलीक, वेदर इट इज हिंदू ऑर मुस्लीम, आमचे मदें भेदभाव केन्नाच ना. आतांच आमचे गणेश जाल्लेले आसा, आमी सगळे गणेशाक वचून येयला. आमचे क्रिसमसाक हिंदू लोक आमचेशीन येता. आमी सगळे एकवटान आमी हांगासर काम करता. पूण आयज अशें एकलो मनीस हो RSS संघ हो आमचे हेचेर डिवायड करूंक येयला. पूण कित्याक डिवायड? तेंचे गेन सेपरेट आसा. आयज झाडां कातरता, आयज चेंज ऑफ झोन करता. हे पासत ते लोकांक डायवर्ट करपाक एका मदें प्लान केलेलो आसा RSS एका आमचो वेळेंकाराक. सो हांव म्हणटा मिस्टर वेळेंकार, तूं उलयता ते तोंडान उलय. आदी खूब जाणांनी आमच्या धर्माचेर खूब उलयलो. सान फ्रांसिसाची हॉलिडे काडपाक, गुड फ्रायडेची हॉलिडे काडपाक. तुमी जाणा त्या मनशाक कितें जालें तें आनी कशें जालें तें आनी कसो मेलो तो. सो त्या पासून हे आनी फुडें वचोन पूण हांव एकूच सांगूंक सोदता, धर्माचे वयर तुमी फुटाफूट घाली नाका. आमी सगळे गोंयकार आयज पासून एक आसा आनी एक आसतले आनी हे फुडें आसतले. पूण हे पासत हांव मागता मिस्टर प्रमोद सावंत, डॉक्टर प्रमोद सावंत, हो तूं आमचो लिडर, आय एम ऑल्सो BJP कार्यकर्तो. पूण म्हाकाय खूब दूख भोगला की आमच्या कॅथलिकाचे वयर, आमच्या गोंयच्या साहेबा वयर खूब उलयलो म्हणून तो. आनी आयज पासून तुमी कांयच एक्शन घेवंक जाय म्हणून. तुमकां तरी अशें दिसता की आमचो तुमकां तेंको नाका जाल्यार व्हडे भशेन तुमी सांगात आमकां तुमचो तेंको नाका म्हणून आमी आमची दुसरी वाट पळोवंक शकता. पूण एकूच सांगूंक सोदता की कोंगटकारा मध्ये और आख्खे गोंयामध्ये तुम्ही फुटाफूट घालूंक सोदनाका म्हणून. देव बरें करूं. थँक्यू.